नमस्कार तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार। हांव नेहा बोरकर आनी हांगा म्हजी वांगडी वास्कोकार हांगा जमल्यात। फाल्यां येता त्या 27 तारखेक पदयात्रा जावपाची आसा। ती पदयात्रा पत्रादेवी टू कोलेम आसतली। सो तुमकां सगळ्या गोंयकारांक हांव इतलेंच मागता, आमकां येवन थंय तेंको दिवचो। मोगाड म्हज्या गोंयकारांनो, आयज आमी तुमच्या फुड्यान आयल्यात विनंती करपाक की आरजी रेव्होल्युशन गोवन्सान हो एक रिवोल्ट घडून हाडलेलो आसा, जो सुरू जातलो फाल्यां 27 तारखेक नोव्हेंबराचे, आनी तो स्टार्ट जातलो पत्रादेवीसून कोलें। तर हांव मागता एकल्या गोंयकारा लागीं तुमचो सहकार दिवंक आनी हे यात्रेक तुमचे येवंक आनी आपलो सहकारान ती यात्रा संपूर्ण पूर्ण करपाक। मोगाळ गोंयकारांनो, आज टायम पावला। हे आमच्या गव्हर्नमेंटान हाडले आमकां रस्त्यार। मोगाळ गोंयकारांनो, तुमकां सांगची गरज ना आज ह्या कोडशाक लागून सगळो गोंयकार कितलो सारको आबूज जाल्लो आसा पळय तो। तर मागता तुमच्या गोंयकारा लागीं हात जोडून की ह्या रिवोल्टाक तुमचो तेंको दियात आनी दाखयात आमचें गोंयकारपण कितें पळय तें। दुसरें तुमचे लागीं मागता की हे रिवोल्टान ना खंयचें पॉलिटिक्स, ना खंयचो धर्म, ना खंयची जाती, हितून आमी कांयच मायनर दवरनात। सगळे आमी एकठांय आमचे गोंयकारपण दाखोवपाक आमी फुडें सरल्यात। आनी हांव सजमतां सगळे गोंयकार तुमी फुडें सरून तो तेंको दिवन हें सक्सेसफूल आमचो रिवोल्ट हो कोल्ड रिवोल्ट तुमी सक्सेसफूल करतलेत म्हणून। मोगाळ गोंयकारांनो, दाखोवया आमचो एकवोट की ह्या गव्हर्नमेंटाक हे गोंयकाराचो एकवोट हो चड मजबूत हो 40 MLA हो जे निवडून हाडलोले तेंचो एकवोट घोट पळय तो, आनी तांकां सिद्ध करून दाखोवया। येता त्या 1 वर्स 2 म्हयन्यांनी तांकां हें गोंयकारपण कितें पळय तें। इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। आनी जी आमची पदयात्रा जावपाची आहा पत्रादेवीच्यान कोलेम, गोंयकारां कडेन मागता की व्हडल्या संख्येन तुमी सहभागी जावपाचे। आनी मनान तुमी विचार करून धरा की आयज आमी उबे रावंक ना, फाल्यां आमी भुरग्यांक तोंड दाखोवपाक पावचे ना। कित्याक ह्यो गोवाचो विकपाचो जो प्रयत्न चालू आमचो गव्हर्नमेंटाचो, तो आमकां खंय तरी आमी ओपोज करपाक जाय। आयज सपोज आमी जागे जावंक ना, आयज सपोज आमी आवाज उखलूंक ना, फाल्यां आमकां उलोवपाचो रायट ना। सो मागता सगळे जे गोंयकार आहा आमचे एकवटान ही पदयात्रा जातली, तुमकां डिटेल्स मेळटले, तुमी प्लीज जॉइन जाया। कित्याक हे जे कोळसो जो येवपाचो तो आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या हेल्थांचेर, आमच्या फ्युचर जनरेशनाचेर, आमचे जे कोण जाणटे आहा तेंच्या हेल्थाचेर खूब इफेक्ट जावपाचो आहा। सो प्लीज रिक्वेस्ट करता सगळ्या गोंयकारांनी एकवट जावन ते पदयात्रेक सहभागी जावपाचे। थँक्यू। येवकार गोंयकारांनो, फक्त इतलेंच सांगपाक येयला की जो आमचो रिवोल्ट जावपाचो आहा, जी आमची पदयात्रा जावपाची आहा, ताका सगळ्या गोंयकारांनी मनांतल्यान आपल्या काळजांतल्यान पाठिंबा दिवपाचो। सगळ्यांनी येवन आमच्या फ्युचर जनरेशना खातीर त्या कोळशाक हांगासरल्यान धांवडोवपाचो। इतलेंच सांगून हांव इतलें मागता गोंयकारां कडेन की जाता तितल्या भोव संख्येन तुमी येवन ह्या रेव्होल्युशनाक आनी ह्या रिवोल्टाक साथ दिवपाचो। लेट्स रिवोल्ट, कोल्ड रिवोल्ट, कोल्ड रिवोल्ट। उठ रे उठ गोंयकारा, गोंयांत कोळसो येता निशेध मारा। खासन क्रांतीचो उजो कोरा, सोबीत सुंदर गोंय सांबाळून दवरा। उठ रे उठ गोंयकारा, गोंयांत कोळसो येता निशेध मारा। खासन क्रांतीचो उजो कोरा, सोबीत सुंदर गोंय सांबाळून दवरा।